इसायास प्रवादीच्या पुस्तकावेले वाचप. सगळ्या राष्ट्रांमध्ये तांचे कूळ नावागडे जातले आणि सगळ्या लोकांमध्ये तांची संसोद, सर्वेस्पराचो आशीर्वाद पडलोली संसोद अशें तांकां पळयतात तितली मान्य करतली. हांव सर्वेस्परा सवे खुशालकायेन मुरगोडटा आनी म्हजो आत्मो म्हज्या देवा सवे संतोषान भरला. फुलांच्या झेल्यान न्हेटयलोल्या एका न्हवऱ्या परी आनी भांगारान शृंगारलोली एके व्हंकले पोलवी. ताणें म्हाका न्हेसयली तारणाच्या आंगोस्त्रांनी आनी प्रमाणीकपणाच्या शेड्यान म्हाका गुटलायली. जशी जमीन झाडां उत्पन्न करता आनी बागेंत बियां किल्लून वयर सरतात, तशेंच सर्वेस्पोर राष्ट्रांचे नदरे मुखार प्रमाणीकपण आनी वाकाडणी किल्लून वयर सरशी करतलो. देवाचें उतर हें, देवाचे व्हड उपकार. आयकल्या देवाच्या उतराक आमचो जबाब जातलो. सर्वेस्परा सवे मुरगोडटा काळीस म्हजें. सर्वेस्परा सवे मुरगोडटा काळीस म्हजें. म्हज्या देवा सवे बळ म्हाका मेळ्ळें. म्हज्या दुस्मानाची हांव पर्वा करिना, कारण तुवें म्हाका सोडवून दिली म्हूण हांव संतुश्टां. सबाब, सर्वेस्परा सवे मुरगोडटा काळीस म्हजें. बोलिश्टांचे दोनू मोडले, पूण अस्कोतांचे बळ वाडलें. पोटभर जेवतालीं तीं दीस वडो जोडपाक वेतात, पूण भुकेन मोडटालीं तीं आनीक वावराक वचनात. वांचटी बायल 7 पावटी आवय जाता, पूण जायत्या भुरग्यांचे आवयक आतां बुजवून ना. सबाब, सर्वेस्परा सवे मुरगोडटा काळीस म्हजें. सर्वेस्पोर मरण धाडटा आनी जिवीत दिता, खोंडांत देंवयता आनी थंयसरली भायर काडटा. सर्वेस्पोर दुर्बळकाय धाडटा आनी ग्रेसकाय दिता. तोच दोनीर शेवटिता आनी वयर उबारता. सबाब, सर्वेस्परा सवे मुरगोडटा काळीस म्हजें. गरिबांक तो धुळींतली उखलता, दुर्बळांक तो शेणांतली वयर काडटा. कुंवरां मदें तांकां बसयता, मानाचें आसोन तांकां नेमून दिता. सबाब, सर्वेस्परा सवे मुरगोडटा काळीस म्हजें. उद्गार. सर्वेस्पora, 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 सदैव आंकवार मारिया. देवाचें उतर ती सांबाळटाली आनी आपल्या काळजांत तें नियाळटाली. सर्वेस्पora, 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 लुका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. ताचो आवय बापूय वर्साच्या वर्सा पास्क उत्सवाक जेरुसलेम वेतालो आनी तो 12 वर्सांचो जातलो तेन्ना ती उत्सवाक सदांचे भाशेन जेरुसलेम गेली आनी उत्सवाचे दीस सरले उपरांत परतून येताली. तेन्ना ताच्या आवय बापायक कळो नासतना भुरगो जेजू जेरुसलेमांत फाटीं रावलो. पूण तो वाटेच्या सांगात्यां बरोबर आसतलो म्हूण समजून ती एका दिसा वाट चलून आयली आनी सोयरीं दायऱ्यां
आनी वळखीच्या लोकां मदें ताणें ताका सोदलो. तो मेळना जातूच ताका सोदीत सोदीत ती परतून जेरुसलेमाक गेली. आनी 3 दिसां उपरांत तो तांकां देव मंदिरांत मेळ्ळो. शास्त्र्यां मदें बसून तो तांचें आयकतालो आनी तांकां विचार करीत आसलो. तांच्या आयकतल्या सोमेस्तांक ताच्या गिन्यानाचें आनी ताच्या जबाबाचें मोठें अजाप दिसलें. ताका थंय पळोवन ती अजाप जाली आनी ताचे आवयन ताका म्हणलें, पुता, तुवें आमकां अशें कित्याक म्हूण केलें? पळय, खोंती उत्सुके काडून तुजो बापूय आनी हांव तुका सोदतलो. आनी ताणें तांकां म्हणलें, तुमी कित्याक म्हूण म्हाका सोदतल्यात? तर म्हज्या बापाच्या घरांत हांवें आसूंक जाय म्हूण तुमी नोकळो आसल्यात? पूण तो उलयलो तें तांकां समजलें ना. तांचे बरोबर तो देंवन गेलो आनी नाजरेताक परतून आयलो. थंय तो तांकां खालतो रावलो. ताची आवय ह्यो सगल्यो घडण्यो आपल्या काळजांत सांबाळून दवरताली. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें वखाणी तुका क्रिस्ता. नियाळ, आयज आमी समोरतांव बागेवून आंकवाद मारयेचें निश्कळंक काळीज. जेजूचें काळीज पवित्र काळीज कित्याक तें देवा बापाचें काळीज आनी ताचो मोग परगट करता. आनी आंकवाद मारयेचें काळीज निश्कळंक कित्याक तिचें काळीज आपल्या पुताच्या मोगा पासत आनी ताच्या मिसावा पासत भेटयलां. जेन्ना आमी दुसऱ्यांच्या मोगा पासत आमचें काळीज दान करता तेन्ना आमी दुसऱ्या पासत सोसूंक आयती जाता. आंकवाद मारयेक जेजूच्या मिसावा पासत जायतें सोंसचें पडलें आनी ती आपलें आख्खें जिवीत देवाच्या मोगा पासत समोर पिता. जेजूच्या कोश्टांनी ती मिसळ जाता. ताणें कुरीस आपल्या खांदार घेतलो आनी मरपर्यंत ताका सांगात तिणें दिलो. आयज ती सुभागी कित्याक जेजूचे कोश्ट आपलें मन वळखून ती सांगात दिता आनी देवान दिल्लें मिसांव साकार करूंक वावुरता. एक आवयचें काळीज आमच्यान कोणाच्याच काळजाक सोर करूंक जायना. जेन्ना ती पोरसूत जाता आनी भुरग्याक जल्माक हाडटा तेन्ना थावन ती आपल्या भुरग्याचो बरे भाशेन पुरामोस करता. सायबीण मायन आपल्या भुरग्याक जल्माक हाडून जुजे बराबर जायते कोश्टांची वाट ती चोरली आनी बरवसो दवरून आपल्या काळजांतली कुरपा आख्ख्या संवसाराचेर फांकयली. तर आयज आमचो थाराव जावन दी एके आवयचें काळीज वळखून घेवन तिका आदार आनी सहकार दिवंक मागण्यांतल्यान आमी वावरुया.